नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक। आयज आमी आसात दारबांदोड्या पंचायतीन। आमचे बरोबर आसा दारबांदोड्या पंचायतीचो सरपंच बालाजी गांवस। हेणी काल तुमी न्यूज पळयलो आसतलो, हेणी कालूच बीजेपीन एंट्री केली। पयलीं ते दारबांदोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान म्हणजे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान एमजीपी सिटाचेर तेणी इलेक्शन कंटेस्ट केल्लें। सो तेणे तुमी काल न्यूजूय पळयली आसतली की तेणी कालूच जो बीजेपीचो प्रेसिडेंट आसा तानावडे आनी तशीच साऊथ गोवाची कॅन्डिडेट पल्लवी धेंपो हेंचे मुखार थंय स्टेजीचेर तेणी एंट्री केल्ली। सो जाणा जावन घेवया की अशे जेन्ना ते एमजीपी पक्षाचे मेंबर आशिल्ले, एमजीपी पक्षाचे कॅन्डिडेट आशिल्ले, तरी सुद्दां तेंचे अशे बीजेपीन वचपाचे कारण कितें जालें आनी बीजेपीन तेंची एंट्री कशी कितें जाली ती जाणून घेवया। बालाजी बाब येवकार तुमकां। नमस्कार। सो तुमचे बीजेपीन एंट्री तुमी केली, सो कशी कितें केली? तशें कांय ना, म्हणजे आमचे बीजेपी वांगडा बरे संबंध आसा। दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच पार्टीचे अध्यक्ष तानावडे आनी आमचे लोकल आमदार मनीश गांवकार हेंच्या वांगडा आमचे बरे संबंध आसा। तेन्ना आमच्या कार्यकर्त्या कडेन हांव उलयलो आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की आयज आमी बीजेपीन वचपाची गरज आसा, म्हणून हांवें बीजेपीन काल प्रवेश केलो। पयलीं तुमी एमजीपीन आशिल्ले, सो एमजीपीनच्यान अशें एक आवाज जाला की सगळेच लोक एमजीपीनच्यान भायर सरतात आनी तेंचे पक्षाचेर कितें नाराजगी दाखयतात, तशें बी तुमचें कितें आसा? ना, म्हाका एमजीपी बद्दल म्हाका कांय नाराजी ना। हांव जाल्यार एमजीपीक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक फाटल्या फावटी तेंच्यांनी म्हाका आपलो कॅन्डिडेट म्हणून हांगासर तेंच्यांनी आमकां टिकेट दिल्ली, तेका लागून हांव एमजीपीक थँक्यू म्हणटा। पूण तशें एमजी कडेन नाराजी कांय ना। सो आतां बीजेपीन येयल्यात आनी बीजेपीचो पयलींच हांगा एमएलए इलेक्ट जावन येयल्लो आसा। सो आतां तुमची कितें इच्छा आसा की तुमकां बीजेपीची टिकेट मेळची अशें बी कितें? ना, तशें कांयच ना। आनी तसलें कसलेंच कांयच कंडिशन हांव कांयच उलोवना। हांव आमदारा कडेन आनी दोतोर प्रमोद सावंत हेंच्या कडेन डिस्कशन करून म्हणजे कसलेंच कंडिशन नासतना हांवें आयज पक्षान प्रवेश केला। सो आतां साऊथ गोवाचे जे इलेक्शन म्हणजे लोकसभा इलेक्शन जे आतां येवपाचें आसा तितून तुमचे कशें कितें आसा, कसो कितें सपोर्ट तुमचो बीजेपीक वयतलो असो दिसता? साऊथ गोवा पळय, आमकां पार्टीन पल्लवी धेंपो हेंकां उमेदवारी दिल्या। तेका आमी 100% आमचे ट्राय करून आमी 100% जाता तितली चड मेजॉरिटी आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघान आनी दक्षिण गोंयान दिवपाचे प्रयत्न करतले। आनीक तशेंच मागीर तुमकां कशें कितें दिसता की जाता तितकी म्हटल्यार अशें तुमकां लागून कितले अशें मेजॉरिटी वोटींग अशें वाडोवंक शकता बीजेपीची? ना पळय, आमचो सावड्ड्या मतदारसंघ हो बीजेपीचो बालेकिल्लो आनी प्रत्येक दरवेळी आमी दक्षिण गोवान सगळ्यात चड मतां सावड्ड्या मतदारसंघातून पल्लवी धेंपे हेंकां दिवपाचे प्रयत्न करतले। ओके। तर हे आशिल्ले विचार बालाजी गांवसांचे। तेंचे आमी थोडक्यान अशे विचार तुमचे मुखार हाडले। सो तेंचें म्हणणें अशें आसा की बीजेपीन काम बरें चलता आनी बीजेपीन तेंकां पक्षाची टिकेटीची आशा ना आनीक ते मागीर फुडें पक्षान दिले जाल्यार घेवपाची, पण सद्याक तेंकां अशी आशा कांय ना। आनीक तेंचे अशे विचार आसात की सो खंय तरी अशें लोकसभा इलेक्शनाक तांकां अशें दिसलें की बीजेपीक तेंचो तेंको खंय तरी बीजेपीक दिवचो म्हणून तेणी बीजेपीन एंट्री केली। सो हे आशिल्ले बालाजी गांवस। सो पळयत रावात तुमी गोवन नरेटिव्ह। देव बरें करूं।